भुरगीं पावपाक सोदतात. अनिल वेराजचो भुरगेपणायलो इश्ट, बरोबर शिकपी शेजारी. तांच्या शाळेच्या वर्सावळीची कार्यावळ आसली आनी ते कार्यावळींत तांणी दोगांयनी एक कविता जोड गीत कशें गायलेलें. ती अशी आसली: तुजो धोको खंय रे मोगा, म्हजी बोट थांबोवची खंय, तूं म्हाका उलो दी रे मोगा, हांव येतना तूं आपयता थंय. काळजाक तुज्या विचार रे मोगा, तें तुका सांगतलें, तुज्या गिताक एक दीस रे मोगा, संगीत हांव दितलें, संगीत हांव दितलें. त्या जोड गिता खातीर तांकां दोगांयकूय खूब जाणां कडच्यान शाबासकी फावो जाल्ली. हाजीर आशिल्ल्या जायत्या लोकां मदलो एकलो तरणाटो इंजिनियर वेदीर आयलो आनी 1000 रुपया ताच्या हातांत दिवन गेलो आनी 1000 रुपयांनी ताणें तिचो संवसार विकतो घेतलो. ती दोगां भावणां ग्रॅज्युएशन ती कोर म्हणून भावान लेगीत ताका खूब समजायलोलें. हांव म्हजें पळयतलें, म्हजें वजें तुमचें केन्नाच पडचें ना अशा खरकोशताळ्यान आपल्या आवय बापायक आनी भावाक जाबाब दिवन आपल्या आवय बापायची आनी एकल्याच भावाची आयकोन नासतना ते 18 वर्सांचे पिरायेर रॉबर्टा लागीं काजार जालें. काजारा उपरांत एका वर्सा भितर एमेलियान जल्मलो आनी ताच्या फाटल्यान 2 वर्सांनी मिमोजा जल्मलें. मिमोजाक 2 वर्सां भोंवतात तेन्ना रॉबर्टाचे कचेरींत एक सेक्रेटरीचो जागो रितो जालो आनी सिंथ्या नांवाची चलयेची नेमणूक जाली. तिका मेळूंक सेंड्रा नांवाची आनीक एक चली कचेरींत येताली. तिचो आनी रॉबर्टाचो मोग जालो. त्या चलयेच्या बापायचो मोटरांचे सुटे बाग करपाचो एक कारखानो आसलो. ताचो एक फांटो औरंगाबादाक उगडून रॉबर्टान ताच्या मॅनेजर डायरेक्टराचो जागो सांबाळलो आनी सगळो कारभार रॉबर्टाच्या हातान पडलो. ताच्या वांगडा सेंड्राय गेली आनी थंय दोगांय काजार जालीं. ते उपरांत एका दिसा आदेश तुका वेरा मेळचें वयर देवा गेल्या घरा भुरग्यांचो सांबाळ कोर, आदेश तुजो रॉबर्ट, इतलींच उतरां बरोवन एक चीट ताका आयली आनी ताच्या उपरांत ताणें हांची वासपूस सामकीच सोडली. वेराचें काळीज कळ्ळें, तें फुडाराचें वजें नियाळून रडलें. दीस सोंपत वता तशीं भुरगीं बापाचो उगडास करीत रावलीं, ताका बेजार करीत रावलीं. दुखाचें सागर करून एक दीस ताणें ही गजाल आपल्या भुरग्यांक सांगली. एमेलियानाक समजलें, पूण मिमोज कितें समजता. दीस वळनात तशे पयशे आनी घरांतल्यो गरजेच्यो वस्तू सोंपत गेल्यो. भुरग्याच्या जेवणाक दिवपाक जाय त्यो गरजेच्यो वस्तू लेगीत दिवपाची ताची तांक वचकत जायत गेली. भलायकीच बिगडत गेली. तुमी पयलीं जेवन न्हिदात, मागीर हांवें सगळें काम सोंपयल्या उपरांत जेवन न्हिदता अशें सांगून भुरग्यांक न्हिदोवन तें आपूण उपाशी रावतालें. एक दीस असो उदेलो. 8 दिसां भितर तांच्यो जेवणाच्यो चडश्यो वस्तू सोंपतल्यो आसल्यो. आतां आनी गोमट्यान आसलेल्या भांगारच्यो वस्तू लेगीत ताणें विकून सोंपयलेल्यो आनी 12वी शिकोवप आसलेल्या कोण म्हूण नोकरी दिता. ताणें अखेरेक देवाच्या दारार मारलें. आपल्या उर्मटपणाच्या आनी सुवारबायेच्या स्वभावाक लागून देवान आपल्याचेर खोंट मारल्या म्हणून ताका कळोवंक वेळ लागलो ना. अशेंच एक दीस मीस जाले उपरांत ते वचून इगोजेचे बागेंत आसलेल्या बांकाचेर बसलें. आपल्या एकसुऱ्या जिविताचेर आनी आपल्या भुरग्यांच्या दुबावीक फुडाराचें नियाळतना ताच्या दोळ्यांनी ते बांद फुटले. ताचे दोळे त्या एका बांकार कोण सांडून गेलो त्या वर्तमानपत्राचेर बसले. गोरचो कारभार पळोवचे खातीर आमी आनी दोगां शाळेक वचपी सान भुरग्यांच्या अभ्यासाचेर नदर दवरपा खातीर एक 12वी तरी शिकलेली मदली पिरायेची उस्तुरी जाय म्हणून एक एड छापून आयिल्लो. तो ताणें वाचलो आनी देवाक आर्गां दिली. तें कागद हातान घेवन लागींच आसलेल्या टॅलिफोन बुथाचेर वचून फोन केलो. म्हजें फ्लॅट बॉबी अपार्टमेंट सांतून पयले माळयेर आसा. तूं आतां इगोजे कडच्यान तुज्या घरा वतना भितर सर. हांव घराच आसां F3 आंकड्याच्या फ्लॅटान. इमारतीक लिफ्ट आसा. त्या दोनूयान ताका सांगलें. थंयच्या भायर सरून त्या जाग्यार गेलें, वयत चडलें आनी दारार आसलेलो बटन दामलो. दार उगडलें आनी आपूण पळयता तें सपनूच कशें वेराक दिसलें. ताच्या फुड्यान जो उबो आसलो तो ताच्याच बरोबर शिकपी एकलो सिरील नांवाचो भुरगो. ताका पळोवन सिरिलूय सामको अजापलो. तूं वेरा आनी वसले दोशीर म्हजे इश्टिनी कसले म्हणून दुश्टाच्या कांठ्यान तूं शेवटलें गो बाय अशें म्हणून एका हातान वेराच्या भुजाक धरलें आनी ताका भितर व्हेलें आनी दुसऱ्या हातान तें दार नापलें. मुखार व्हेलें आनी ताका एका सोफाचेर बसयलें आनी दुसऱ्या सोफाचेर ताका फुडा करून आपूण बसलो. तें सावरून आसलेल्या दुखाच्या सागरांत शेणलें. कांय वेळ पासून सिरील ओगीच रावलो आनी आतां पुरो वेरा. मनशाच्या जिवितांत खुबशे तरेचे दीस जातात. मनाक धिटाय आनी काळजाक गोठाय घेवन मनशान फुडें पावलां मारूंक जाय बाय. दोनूच उतरांनी म्हाका तुजें फाटलें जिवीत आनी आयचें उदृश्ट उक्तें कोर. भियेनाकाय, तूं एकटेंच ना.
हांव आसां तुज्या आदाराक. वेरान ताका आपलें काळेज उक्तें केलें. सिरिलान आपल्या गोरकांनी कडेन तेची वळख करून दिली. ताणें दोगांनूय हांकां तेगांयकूय सांबाळलीं. दनपारचें जेवण ती ह्याच घरांत जेवतालीं आनी सांजे वेळार वेरा आपल्या भुरग्यांक घेवन घरा वतालें. सिरिलाचो पूत आनी धूव वेराच्या भुरग्यां परस 2 वर्सांनी व्हडलीं आसलीं. म्हणटूच ताचे घरकान्नीच्या आनी भुरग्यांच्या पोरण्या कपड्यांनी वेराचो न्हेसपाचो आनी भुरग्यांच्या न्हेसपाचो प्रूस सुटलो. जेन्ना तो पुण्याक सोडून औरंगाबाद आपल्या कुटुंबाक घेवन गेलो तेन्ना ताणें वेराकूय व्हेलें. दोनूय हांगाचीं फ्लॅटां विकलीं आनी एकाच इमारतींत औरंगाबाद ताणें 2 फ्लॅटां विकतीं घेतलीं. भुरगीं वाडत गेलीं आनी शिकून वयर सरलीं. सिरिलाचो विन्सी आर्किटेक्ट जालो आनी वेराचो एमिलियान इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियर जालो. तो आख्याच महाराष्ट्रांत पयलो आयलोलो. सिरिलाचे मिमोज मायक्रोबायोलॉजी घेवन कॉलेजींत पयलें आयलेलें जाल्यार समाजशास्त्र घेवन वेराचें मिमोज युनिवर्सिटींत पयलें आयलोलीं. तांचे युनिवर्सिटीचो दीस आसलो. त्या दिसाक इनाम वांटचे खातीर ताणें एका नावस्त्या गोंयकार उद्देजकाक आपयलोलो. समारंभांक ह्यो दोगूय आवयो आनी सिरील भुरग्यांक घेवन थंय हाजीर आसली. लोकां मदीं सेंड्रा आनी एकटोच पूत मेलचेर आसलो आनी सगळीं सकला बसलेलीं. मुखेली सोयरो येवन वेदीर बसलो. तो वेराचोच गोरकार आसलो. वेरान ताची नदर आपल्याचेर पडोना जावंक वचून एका ल्हान मनशा फाटल्यान बसका घेतली. पुतान आपल्या बायक वळखलो आनी भयणीक ताची वळख करून सांगली, बाय, हो मुखेली सोयरो आसा तो आमचो पापा. तूं इनाम घेता आसतना ताचे उपकार मान पापा म्हणून. पळय मागीर कितें जाता तें. वेरान अशीच नदर तिसायली आनी मिमोजान बापायक ह्या वेळार आपणें वेंग माची अशें दिसलें. पूण कितें कोत्तलें. पयलें ल्हान इनाम वांटप जालें आनी सूत्रसंचलन करप्यान चुलेचें नांव घेतलें. बाय मिमोजा डायस समाजशास्त्र घेवन युनिवर्सिटींत पयलें येवन आमचे कॉलेजीक व्हड मान हाडला. आतां ती मुखेली सोयऱ्याच्या हातांत इनाम घेतलें. भुरगीं वाडत गेलीं आनी शिकून वयर सरलीं. सिरिलाचो एमिलियान आर्किटेक्ट जालो आनी वेराचो विन्सी एक इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियर जालो. तो आख्याच महाराष्ट्रांत पयलो आयलो. सिरिलाचें मिमोजा मायक्रोबायोलॉजी घेवन कॉलेजींत पयलें आयलें जाल्यार समाजशास्त्र घेवन वेराचें युनिवर्सिटींत पयलें आयलें. मिमोजा वयर चडलें. ताका पळोवन रॉबर्ट भियेलो. कडकडट्या हातांनी ताणें तो इनाम तिका भेटयलो. इनाम घेवन मिमोजा दुकानाच्या सागरांतल्यान ताच्या दोळ्यांनी पळयत ताणें म्हटलें, देव तुका बरें करूं पापा. रॉबर्ट हारलो. मिमोज आपले दोळे पुशीत देंवन आपल्या आवय फुड्यान बसलें. उपरांत सुडिना जायन केलें. आतां आमचो इलेक्ट्रॉनीक इंजिनियर एमिलियन डायस आख्याच महाराष्ट्रांत पयलो येवन ताणें विक्रम मेळयला. ताणें आमचे कॉलेजीचो अभिमान वाडयला, गोंयचें नांव वाडयलां. तो मुखेली सोयऱ्याच्या हातान आपलो इनाम स्विकारून आपलें मोतूय उक्तें करतलो. रॉबर्टाक शेळो घाम सुटलो. एमिलियन वयर सरलो आनी तो इनाम स्विकारतना बापायच्या कानांत फुकलें, तुका चड चड देव बरें करूं पापा. तुवें आमकां रस्त्यार रडूंक नासलीं जाल्यार आमी आज इतल्या वयर पावचें नासलें. देव बरें करूं. रॉबर्ट सोमतोच आपले खोदेर बसलो. बोल्सांतलो लेन्स काडून आपलें तोंड पुसलें. एमिलियन वचून मायका फुडें उबो रावलो. सगल्यांचेर नदर मारली आनी उलयलो, सगल्यांक देव बरें करूं. म्हज्या आवयक, म्हज्या अंकल सिरिलाक आनी जाणी आमकां वयर सरूंक आपलो आदार दिला तितल्याय लोकांक, तशें म्हज्या प्रिंसिपलाक चडान चड देव बरें करूं. चड करून देव बरो करूं म्हज्या बापायक, जाच्या हातांतल्यान हांवें इनाम स्विकारला. देव बरें करूं पापा, देव बरें करूं. सगळो लोक अजापलो. एकामेकाच्या तोंडाक पळोवन उरलो. रॉबर्ट झींट मारून खोदे वयलो, कोसळ्ळो. लागीं आसलेलीं ताका धरून वयर काडलो आनी अँब्युलन्सीक फोन केलो.